आजच्या पत्रकार परिषदेत मुद्दामून आवर्जून असं उल्लेख करपा खातीर आणि त्याचबरोबर ज्या घटनेचो निषेध करपाक ही पत्रकार परिषद आसा ती हांव विस्तृतपणे तुमचे फुडें मांडटा. राजकीय पावंड्याचेर सरकारा मदीं उलथापुलथ जाता हें सगळ्यांक खबर आसा आनी तें चालूच आसा. पण जो इन्सिडेंट हो जो पयर घडलो काल घडलो तो खरें खरें म्हणल्यार लांछनास्पद आनी त्याच बरोबर निशेधात्मक आसा. मनोहर पर्रीकर हाज्या समाधी स्थळाचेर वचून त्या स्थळाचे पावित्र्य भंग करपाचे प्रयत्न गोवा फॉरवर्डचे सर्वेसर्वा विजय सरदेसाय आणि बाकीचे हेर आमदारांनी काल केले. खरें म्हटल्यार ह्या गोष्टीचो भारतीय जनता पार्टी पूर्णपणे निषेध करता. मनोहर पर्रीकर हे व्यक्तिमत्व साधे सुधे व्यक्तिमत्व न्ही. तो फक्त म्हजो एकट्याचोच लिडर अशें न्ही. ते अख्ख्या भारतीय जनता पार्टीचे एक टॉलेस्ट लिडर आणि त्याच बरोबर गोंयचे समेस्त जनतेचे लिडर जातले. आणि त्याच बरोबर तांणी आपली एक वेगळी छाप ही संपूर्ण देशान घडयली आणि भारतीय जनतेमदी म्हणजे या पूर्ण भारतां भितर आपले एक वेगळे असे स्थान निर्माण करपाचो गोंयचो एकमेव नेता असो निर्माण जालो तो म्हळ्यार मनोहर पर्रीकर. आणि मनोहर पर्रीकराच्या समाधी स्थळाचेर वचून एक घाणेरडें कृत्य करपाचे कर्म हे काल गोवा फॉरवर्डान केले आणि त्या गोष्टीचो आमी निषेध करता. मनोहर पर्रीकर ह्या व्यक्तिमत्वाचो उल्लेख अशे तरेन केलो की ते फाटी 14 तारखेक सोंपले आणि परतून काल पॉलिटिकली परत एकदा सोंपले. म्हणजे त्या दोनदा ह्या संवसारांतल्यान गेले, दोनदा मत मेले. खरें म्हटल्यार असली सगळे लेवलाची उतरां ही क्वचितच म्हणजे हांकां ही शोभना आणि ही क्वचित घडटात ती सुद्धा सामकी चीप मनशा कडल्यान घडटात, नीच मनशा कडल्यान घडटात. हे सगळ्या पूर्ण देशान पूर्ण जनतेन संपूर्ण गोंयाचे लिडर आशिल्ले आणि ताजो प्रतिमा ताजो पोस्टर ताजो चित्र आपल्या बॅनराचेर यूज करून आमी भाईची लिडरशीप फुडें व्हरप आणि हे अशें जे उलयतात खरें म्हटल्यार ताजो निषेध करपाक जाय. भाईची लिडरशीप फुडें व्हरपाक भारतीय जनता पक्ष समर्थ आसा आणि त्याच बरोबर तांचे स्थान जे इतिहासान आसा ते कोणूच पसून उडोवपाक शकपाना. देवाक तुमी केन्ना पळयला तरी पण देवाक माय पडटा. तसोच एक व्यक्ती हांगासरल्यान गेली जाल्यार आमी ताजे बद्दल मागीर म्हणटा मरणांती वेळार आमी काय उलयना. त्या मनशाचे पायनेल आमी घरान लायतात आणि ताका त्या तिथीक ताजे पुण्यतिथी किंवा जयंतीक ताका हार घालतात किंवा आमी फुलां पांय पडटात किंवा भायर सरला ताका हें करतात. इतली आमची भावना ताचे कडेन जुळिल्ली आसा. ताजो वापर असो मेळटा तसो रस्त्यार आयल्या गेल्यान अशें करून थंय मागीर चिकन मटणां खावन मागीर वचपाचें हें फकणां आमची भावना तरी तिकडे जुळलेली आसा. म्हणून निश्चितपणे ही निषेधाची गोष्ट आसा. हो पक्ष जो आसा ह्या पक्षान सगळी चढ उतार पळयल्ले आसा. लोकांक परते परते इलेक्शनाक वतना किंवा लोकांच्या दारान वतना लोकांक जाय आसता हो डेव्हलपमेंट. आणि डेव्हलपमेंट जेन्ना जाता त्या वेळाचेर असे जे काही आमदार असतात तांकांय दिसता की आपल्याय मतदारसंघाचो विकास जावपाक जाय आणि तो विकास जर कोण करपाक शकता तर भारतीय जनता पार्टी करपाक शकता. तांकां कोणे तरी बंदुकीचे नळी खंय तरी तकलेक लावन कोणें पार्टीक हाडूना न्ही. किंवा ते सारासार विचार करपाक आणि तांची विवेक बुद्धी शापूत आसा जाग्यार आसा आणि तांकां दिसता की ह्या सरकाराचे तर्फे किंवा केंद्रान आमचे सरकार आसतना आमच्या गोंयची जर उदरगत जाता 25-30 हजार कोटीचे मोठे मोठे प्रकल्प गोंयांत येतात. त्याच बरोबर ह्या सरकाराचो आमकां लाभ करून घेवया आणि तातूंत भितर जर उदरगतीक आमी वांटेकार जावया साहजिकच आसा.